आम्ही गेल्ले कितलेदा न्यूज हायलाइट केलो की ह्या रोडाचेर NH-66 आणि हो आमचो मनोहर बायपास रोडाचेर एक्सिडंट वारंवार जावपाची कारणां भरपूर आसा। हांगा रेलिंग ना, हांगा आमी लायटी पेटना सारक्यो, जाल्यार आमकां कांयच तरी आमकां हेजेर सोल्युशन दिसना। कित्याक कितलेशे गोरवांचो असो डेली जीव वयता, कितलेशे लोक मरता, कितलेशे लोक इंजर्ड जाल्ले ह्या रोडाचेर, कित्याक आमकां ह्या गोरवांचें कांय सोल्युशन मेळना म्हणून। आमी गेल्ले फावटी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन एक मिटींग आपयल्ली गेल्ले वर्सा, पूण म्हाका दिसता तेर 1% म्हळ्यार सोल्युशन येयलें ना। जॉयंट मिटींग आपयल्ली तेंकां ध्यान फाउंडेशनाचे, तेंकाय लोकांक आपयल्लो, बाकीचे जे अधिकारी आहा तेंकाय आपयल्लो, पूण खंय कांयच ना। आनी आयज आमकां दिसाक 3-4 एक्सिडंट, आतां आमी हेजोच मुखार एक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन ह्याच कंटिन्यू हायवे जाता, थंय एक एक्सिडंट जाल्लो आहा, थंय एक गोरू मरून पडले आहा। म्हणजे हांव सरकारा कडेन मागता हेजेर कित तरी सोल्युशन काडा, आनी कितले जीव वयता तुमी पळयतले, आनी कितले लोक मरता तुमी पळयतले, काय कित तरी आमकां हेजेर सोल्युशन मेळटलें। म्हाका दिसता हे अधिकारी म्हणटा ते सगळे न्हिदले आसा, तांकां लोकांची जिवाची पडोवन गेला ना, म्हण ते गोरवांची पडोवन गेल्ले ना। हांव मागता आसतना इतलें मागतलो, एक गोशाळा आमच्या काणकोणाक जावची, जेणे करून आमी पळोवंक शकता आमी दुसरे कडेन जेन्ना धाडटा तेंची परिस्थिती कितें जाता ती। म्हणटकीर आमच्या जशें कोमुलदादीक जागा आसा, कोमुलदादी भरपूर जागा आसा, कोमुलदादीन बरो तेजो उपयोग करचो ना, करून ते तुगेलो भायल्या लोकांक देल्लीकारांक विकून खावची न्हू त्यो प्रॉपर्टी। त्यो प्रॉपर्टीचो उपयोग करता आसतना ह्या गोरवांक राखून ह्या गोरवांच्या खातीर आमी जिवाचे आनी लोकांचे जिवा बरे करपाक लागून तेंचे इवन आमची देवस्थानाची जमनी आहा, देवस्थानाच्या जमनीचेच उपयोग असो जावचो की गोशाळा जावची, हेची सेवा गोंचे गोरक्षक म्हणटा तुगेले आतां हे म्हणटा आमी, पण आज खंय कोणूच ना। मरता आसतना आमकां कोण दिश्टी पडना। आमची जी सेवा, गोरवांची सेवा म्हणल्यार ही देवाची सेवा म्हणटा। आमच्या ह्या इनिशिएटीव घेवन आमी देवालया कडेन वयतले, आमी कोमुलदादी हेजे कडेन वयतले, आमी CMाक पर्यंत हे दिला, मेमोरंडम दिला की गोर शाळा आमची प्रत्येक गांवांत जावच्यो, प्रत्येक तालुक्यान जावच्यो, जेणे करून आमकां एक कडेन आमकां लोड दिवपाक नाका। आयज तुमी ह्यो परिस्थिती प्रत्येक गोंयभर जाल्ल्यो आसा, गोंयभर तुगेलो लोक मरीत आहा हे एक्सिडंट जावन। कोणाक जाल्यार हांव म्हणटा ही दोशी हांव त्या कारवाल्यांक धरना, कित्याक लायट ना, सारको रोड ना, रेलिंग ना, गोरवां भितर सरतलींच एक्सिडंट हो जातलोच। ही समज चूक आहा जाल्यार आमची ऍडमिनिस्ट्रेशनाची, आमच्या अधिकाऱ्यांची। आज हायवेर परतून 2 गोरवां मेली, मरपाचें कारण ही रस्त्या मदीं न्हिदतात आनी स्ट्रीट लायट पेटना, हांगा कोणे तरी कार मारून ही जाग्यार मेल्यात, बरीच फरफरत तांकां मुखार उडयल्यात। आतां गाडी चलयतल्याक बी भान उरना, एक फावटी गाडयेन बसलो की तो आपूण विमानाचो पायलट समजतात। स्पिडीन चलोवप, गोरू रातची दिसना हें सगळ्यांक खबर आसा। मातशें कंट्रोलान जर चलयत जाल्यार खूब जाणांक लज दिसता तो स्लो चलयत मरे म्हूण। त्याच बरोबर आयज एक वाटेन गोरवां मरपाचो सिलसिला जारी आसा। मुखार एक गोरवाचे कमर मोडिल्ली आसा, पूण ती कमर मोडणी मरपाचीच। आमी आयज पळयलां कांय संस्थे कडेन डॅमेज जाल्ली गोरवां कमर मोडिल्ली, हातपाय मोडिल्ली धाडून दिली जाल्यार एक पेन किलर तांकां इंजेक्शन दितात आनी तांकां ती थंय जीव सोडटात। हांगा मरप आनी थंय धाडल्यार मरप अशें चालू आसा। आतां गांवचे लोक मागतात की गांवां आमगेले खुबशे गरीब लोक पयलींच्यान गोरू राखतात, तांकां कितें तरी मानधन दिवचें आनी ही गोरवां रानान घेवन वचपाची तांकां सांगचें। त्याच बरोबर आमगे हांगा कितल्योश्योच कोमुलदादी जमनी आसात त्यो पडंग आसात, ना कोण रोयना ना कोण कांय करना, आनी आतां तांचे जमनीचेर लोक आतां आक्रमण करपाक लागल्यात, त्यो जमनी खावपाक लागल्यात। त्यो सुरक्षीत गोरवां खातीर दवरच्यो असो एक कायदो काडचो आनी त्यो राखपाक एक गुराखी दवरचो आनी त्या गुराख्याक कितें तरी मानधन दिवन दवरचो असो म्हण आतां पब्लीक डिमांड करतात। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।